मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोव्हेनाचो 11वो दीस. देव पातक्यांक बोगसणें दिता, देखून आमकां दर एका भावार्थ्याक कुमसाराचो साक्रामेंत आसा. कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देव आमची पातकां बोगशिता. जायतीं पातकी मनशां सांत आंतोनीची कुमसार जावंक येतात, आनी ह्या साक्रामेंता वरवीं देव तांची पातकां बोगशिता, तांकां पोत्तून काकलूत मेळटा. आयज ह्या नोव्हेनांत आमी वांटो घेतना आमकांय दर एकल्याक कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं देवाची काकलूत आनी बोगसणें फावो जावंक सांत आंतोनीक फुडें घालून देवाची कृपा ह्या नोव्हेनांत आमकां मागुया. इकराव्या नोव्हेनाचो विशय. सांत आंतोन कुमसारा उदेशी देवाचें बोगसणें पोरगोट्टा. आमी केदी व्हडलीं पातकी जाल्यार पासून देव आमची पातकां बोगशिता. आमकां भावार्थ्यांक कुमसाराचो साक्रामेंत भोव मोलाचो. ह्या साक्रामेंता वरवीं आमी देवाची काकलूत अणभवतात. देव आमची पातकां बोगशिता आनी आमकां नवें जिवीत दिता. सांतांतून जायत्या भावार्थ्यांक कुमसार जावन देवाची काकलूत अणभवूंक उलो मारता. जायतीं पातकी आनी वायटोवी मनशां जीं देवाक सोडून गेल्लीं, तीं ताचेशीं परतून येवन कुमसार जावन आपलें जिवीत बदलतात. हे तरेन सांतांतून भावार्थ्याचीं काळजां जिखून घेता. तांचे सोवें देवाचो मोग वाडटा. आमी दर एकलीं पातकी, आमकांय देवाचे काकलुतीची गरज. देवाक सोडून आमी पयस गेल्यात जाल्यार लागीं येवया. देवा आनी भावा भयणी आड आमी पातोक आदारला जाल्यार, दुसऱ्यांक नागयल्यात आनी फटयल्यात जाल्यार, दुसऱ्यांचें नांव उबयलां जाल्यार, एक बरें कुमसार करून हें सगळें वायट सोडून दिवया. आनी देवा आनी मनशां थंय बरे संबंद बांदुया. देवाची काकलूत कुमसारा उदेशी अणभवूंक आमकां कुरपा फावो कर म्हूण ह्या नोव्हेनांत सांत आंतोनीक फुडें घालून आमी खतखत्यान मागुया. आयज आमी सांत आंतोनीच्या नोव्हेना दिसा सांत आंतोनीच्या तेरसाचो एक खूण म्हणूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोत माता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनारक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो. आंकवार मारी ताणें जल्मलो. पोन्स पिलाता काळ ताणें कोस झोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो, स्वर्गार चडलो. सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या अपा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवीत जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताल्लें पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार.
सांत आंतोन ओचोरियांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भगोस मेनीन जेजू सांत आंतोन ओचोरियांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भगोस मेनीन जेजू सांत आंतोन ओचोरियांचो मिलाग्रींचो काकुतकोर पातकां भगोस मेनीन जेजू आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारां जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सदां तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांता तोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रीचो काकूत कोर पातकां मुगोस मेनीन जेजू सांत आंतोनीक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जातां ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा त्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजें तोळटीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून हे वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग सांत आंतोन तुजे ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारतां कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय लांदवीकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सांतांतून आमचे पासत विनोती कर Jesus.
वे